Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आतां ऑफिसां ओपन जावप आनीक लास्ट ऑफीस कित्याक ओपन करता? ट्रस्टाचें बीन जाता ते लोकांची सेवा करपा खातीरूच जाता न्ही, ऑफीस ओपन करतात ते न्ही. आनी जितली लोकांची सेवा चड लोक करता पळय तितलें चड बरें, कळ्ळें न्ही तुका. म्हणटकच त्या माध्यमांतल्यान स्किमी आसात, लोकांचे बाकीचे प्रश्न सोडोवपाचो प्रत्येक जाण आपल्या पद्दतीन यत्न करता. बीजेपी आनी एमजीपीची युती आसा आनी युतीच्या माध्यमांतल्यान हें सरकार फाटीं 4 वर्सां सरकार काम करता, सरकार फुडें इतल्या पद्दतीन विकास करीत आसा. सो म्हाका दिसता की जो मेरेन भारतीय जनता पार्टीची आनी तेंची युती आसा त्या पद्दतीन गोंया भितर सरकाराच्यो वेगवेगळीं कामां जीं आसा ती फुडें व्हरपाचो सगळो प्रयत्न आसा. सो म्हाका दिसता की दावो जरी जालो, प्रत्येकान आपलें म्हणणें जरी मांडलें जाल्यार सुद्दां शेवटी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना बसून उलोवणी जातली जातले तेन्ना ह्यो स्पश्ट जातल्यो. पूण म्हाका दिसता की फोंडेंतल्यान 2022 पयले फावट भारतीय जनता पार्टीच्या चिन्नाचेर आदलो मुखेलमंत्री सर्गेस्त रवीबाब नायक हो मुख्य हो निवडून आयलो आमदार म्हणून. स्वाभावीकपणान भारतीय जनता पार्टीचोच ह्या मतदारसंघांतल्यान आमदार जावचो ही लोकांची इच्छा आसा आनी 27 भारतीय जनता पार्टीचोच आमदार जो आसा तो ह्या मतदारसंघांतल्यान जातलो.